बापा छे पुत्र छे आणि पवित्रात्मे छे नवीर आमेन. म्हणजे मग छे नू आज शनिवारचो दिस जावन आसा, 12 तारीख जावन आसा. ह्या सकाळीच्या वेळार आमच्या सोम्याक आम्ही अर्घा दिव्या. बरी रात ताणें आमकां फोव केला. ह्या राती सगळ्या कश्टांतान, दुखांतान, अनवरांतान, मारेकार पिडेंतान आज आमकां ताणें राखला आनी सांबाळला. त्या खातीर म्हणटा की साम चॅप्टर 107:5 ती बूक येयली, ती तान येयली, तांच्या जिवांत जीव ना जालो. Verse 6 आपल्या कश्टान ताणें सर्वेस्परा उलो मारलो आनी तांच्या आकांतांतली ताणें तांकां निवारली. आज आमचे भितर अकांत आसा, भिरांत सांफरो, आज देवाचे तंड सगळी रात हांवें तुका राखला आनी सांबाळला. आज शनिवारचो दीस, सगळो दीस हांव तुका राखता आनी सांबाळटा. म्हज्या मोगाचें न्हू त्या देवाक ह्या सकाळीच्या वेळार ताजे उतार आमच्या कानार पडला. ताचे उतार म्हणटा की आज तुज्या अकांतांतल्यान हांव तुका राखता आनी सांबाळटा. त्या देवाक आमी अर्घा दिव्या आनी म्हणया, मोगाळा बापा, जेजूच्या नांवान आज हांव मागता बापा, प्रत्येक तरेन शनिवारचो दीस आशिर्वादीत कर, बरी भलायकी आमकां फावो कर. आमच्या मदें येवचे अकांत, बेजाराय, खंत, असमाधान, हिराराय, पातक्याच्यो सांकळ्यो, पिडा, जांफर खंय वेताना व्हायरस, ह्या सगळ्या भिरांती जावन ह्या शनिवाराच्या दिसा म्हाका राख आनी सांबाळ. आयचो दीस म्हज्या जिवितान वर्त जावन दी म्हयन्यांत. आज बेसवांनी म्हाका भर म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. म्हज्या मोगाचें न्हू आयची शुभवार्ता आमकां म्हणटा की Luke 6:43-49. रूख आनी ताचें फळ. बरो रूख पाड फळ दिना, बरो रूख केदनाय पाड फळ दिना, आनी पाड रूख बरें फळ दिना. हर एक रूख ताच्या फळा वरवीं पारकी येत. कांट्यारीची अंजुरां काडूंक मेळनात वा सरंट्याच्यो दाखो खुंटूंक मेळनात. बरो मनीस आपल्या काळजाच्या बऱ्या भांडारांतल्यांतलं बरेंच भायर काडटा. खोटो मनीस आपल्या काळजाच्या खोट्या भांडारांतल्यांत खोटेपण भायर काडटा. काळजान कितें बरो नासता तेंच मनीस तोंडार उसारता. म्हाका तुमी सोम्या सोम्या म्हणून आपयतात, पूण हांव सांगता ते तुमी करिनात. कित्याक म्हजे सरशी येता आनी म्हजी उतरां आयकून ते परी करता तो कोणा सारको ते हांव तुमकां सांगता. तो एक घर बांदतल्या मनशा बरी म्हणयेत. ताणें गुंड खोंडले आनी खडपाचेर बुनयाद घाली, न्हंयत आवर भरोवन वळ्याचो लोट त्या घराचेर मारलो, तरी ते कोसलोन पडले ना, कित्याक ते घट बांदिल्ले. पण जो कोण म्हजी उतरां आयकना त्या प्रमाणे चलना, तो बुनयाद घालिनासतना मातयेन घर बांदतल्या मनशा बरी म्हणयेत. वळ्याचो लोट येवन त्या घराचेर मारलो आनी ते कोसलोन पडले आनी त्या घराचो संपूर्ण नाश जालो. प्रत्येक तरान देवाची तर आज आमकां बऱ्या रितीन समजोवणी दिता. कित्याक म्हळ्यार तीन संगती आमकां हांगा सांगता की बरो रूख केदनाय पाड फळ दिना, दुसरें बऱ्या मनशाच्या काळजांतल्यान बरी वस्तू या बरें उलोवणें मात्र भायर येता, तिसरें म्हणटा की आज म्हजे उतार तुमी आयकशेच जाल्यार खडपार घर बांदल्या बरी, खडपार घर बांदल्या बरी. म्हजे उतार आयकनातलो मनीस रेवेर घर बांदल्या बरी म्हणून ही तीन संगती आमच्या जिवितांत बऱ्या रितीन उडास जावंक जाय. हिंदीन एक बरी सांगणी आसा, बरी एक गाद आसा, जैसा करणी वैसाय बरणी म्हूण. कित्याक म्हळ्यार जशें आज रूख बरो रूख बरें फळ दिता, पाड दिना. केदारी आज म्हज्या मोगाचें न्हू आमी बरी वस्तू केल्यार, बरें चिंतल्यार, बरें उलयल्यार, हेरांचें बरें चिंतल्यार, इवन हेरां विशीं कितें तरी बरें केल्लें वयस जाल्यार आमची भुरगीं बरेंच करतात. इजिली फुडलें काय आमकां शर्मावचें हांगा गरज ना. बऱ्या रितीन हांगा बायबलूच आमकां म्हणटा आज आमची घरां खंयच्या सुवातेर बांदल्यात. हांव एक 8 म्हयन्या पयलें एक भाव म्हाका मेळोंक आयिल्लो आनी ह्या भावाक लास्ट स्टेजीर आसलो. कित्याक म्हणल्यार ताचे लंग्स गेल्ले, किडन्यो गेल्ली, सगळें गेल्ली आनी कशें तरी बँड्रा आराधनाक आयिल्लो आनी म्हणलें
पळय तुका दोगां जाणां भुरगीं आसा, एक धूव आनी एक पूत. तुजे द्वेष तूं मोग करना गे. एक बापूय आपलो द्वेष चड आनी चड मोग करता. तुजे द्वेष तुका मोग ना, कित्याक तूं इतलें पिया तें. तुजी किडनी गेला, लिवर गेला, सगळें गेला. मरच्या परिस्थितींत तूं आसय, कित्याक तूं आमाल पिवणे बली जावन तांतूस बुडोवन आसाय. ताका तें समजना जालें, ताका तें समजना जालें, तें मुती दोसना जालें. मागीर एक 15 दिसां मेरे हॉस्पिटलांत ॲडमिट जालो, होली फॅमिली हॉस्पिटलांत ॲडमिट जालो. आनी हांव त्या सुवातेर मागणें करूंक गेलो. मागणी करूं वेता आसतना त्या दोळ्यान दादुका बरोवन आयली आनी म्हणटालो की बाबा म्हजे दुयेंस हांव चड मोग करता. त्या दीस तुवें विचारलें सावलें, हांवें आन्सर दिवना, हांवें जवाब दिवना. म्हजे दुयेंस हांव चड मोग करता. म्हजे दुये खातीर तो जीव नासलो, कारणान हांव ह्या स्वराज आमाल पिणाच्या बनपासून सांपडला. त्या मागीर हांव जायते म्हणून रिट्रीट केलें हांवें सोडीचें म्हूण, बट ह्या गुलामपणान जरी म्हाका भायर येवंक जावना. आज म्हजें जिवीत नासता तें आसा. आज हांगा तर म्हाका वाचूंक जायना, कित्याक म्हणल्यार आज मोरच्या तणीर हांव पडलां. म्हाका कोण म्हणी वाचूंक शकतात की म्हज्या म्हाका टू लेट जावन गेलो. 2 दिसांनी तो मरण पावलो. आज देवाचें उतर म्हणटा की आमचें घर आमी खंय बांदलां, म्हज्या भावा आनी म्हज्या भयणी. आज आमचें जिवीत आमी खंय बांदून हाडलां. आज आमी तेंच करनासतना केल्ल्या बरीच आमी प्रत्येक तरां पातका वयर पाताक हेरांची निंदा, हेरांची खबरो उलोवन, हेरांचें जिवीत नाश करून पातकाच्यो संवयो आमच्या जिवितान आदान पयल्या कोरिन घरांत 3:16-17 म्हणटा. 1 Corinthians 3:16-17 तुमी जिव्या देवाची मंदिरां, देवाचो आत्मो तुमच्या भितर वस्तिकान आसा. आमी सगळे हांव आनी तूं देवाचें मंदीर जावन आसा. जांफ्रो कोणी आसा संवसारांत, प्रवादी प्रॉफेट कोणी जांफ्रो, आमी सगळीं देवाचीं मंदिरां. हे दुबळो हे ग्रेस्त तो देवाचें मंदीर जावन आसा. देवाचो आत्मो दुबळ्या थंय आसा, ग्रेस्त थंय आसा, प्रॉफेटा थंय आसा, ह्या जगा थंय आसा, म्हज्या लागीं आसा, तुज्या लागीं आसा. देवाचो आत्मो सगळ्या भितर आसा. आमच्या पातका द्वारी आमी तें मंदीर नाश केला गी. आमच्या पातका द्वारी तें मंदीर आमी होगडायला गी. आज तें मंदीर होगडोवन आमचें घर आमी रेंवेर बांदून आज कोसलोन पडतें आसा गी. जस्ट आमी इमॅज करीन चिंती आज, कित्याक देवान एक आज आमकां अवकाश दिला. ह्या शेनवाराच्या दिसा आणखी जायतो वेळ आसा. रात पर्यंत देवान आमकां चान्स दिला, कित्याक शुक्रारची रात ताणें आमकां पाशार करून शेनवारच्या सकाळीं हाडून ताणें आमकां पावयला. ह्या शेनवाराच्या दिसा आमी इल्लेशें आमच्या मोतींत आज इल्लेशें भार घालया. आज हांव कितें करनासा, म्हजो रूख कसो आसा, फळ कशें आसा, इल्लें चिंत्या. कसो रूख तशें फळ, कसो बापय तशें पूत, कसो बापय तशें भुरगें, कशें आवय तशी आपली भुरगीं. त्या खातीर हें आमी आमी चिंतचेच नाका, जस्ट चिंतलार पावता. आयची शिकोण बऱ्या रितीन आमी सांगया. सोम्या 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 म्हूण उलो मारच्या बदलाक आज आमी इल्लेशें आमच्या मोतीचेर प्रभाव घालून म्हणया. कित्याक म्हणल्यार सोम्या म्हाका तुज्या सारको कर, सोम्या म्हाका तुज्या सारको कर. हांवें सोम्या सोम्या हालेलुया हालेलुया म्हणच्या बदलाक इतलेंच हे कार्तिकायचें मागणें म्हणया गी. सोम्या आज म्हाका तुज्या सारको कर. हांव तुज्या बरी ना सोम्या, तुज्या बरी चिंतू की जायना. आज म्हजी फळाय आज वायट जाते आसात, म्हजी फळाय आज नाश जाते आसा. तुज्या फळा खातीर बायलो गांव सोडन, ह्या वावर सोडन, तूं तुज्या फळा उठून रावून आसाय. फळां कोण? आमची भुरगीं. त्या खातीर आमकां किर्तनकार म्हणटा गी सामचे वानव स्त्री. आज फळाच्यो अश्यो बऱ्या रिती सांगता, कित्याक म्हणल्यार ह्या वळच्या देगेन एक रोयिल्ल्या झाडां बरी जावन आसा तुजें जिवीत जावंक जाय. खंयची जर पवित्रात्मेचे जरी लागीं तूं रावल्ल्या बरी तुजें जिवीत आसूंक जाय. पवित्रात्मेच्या लागीं रावल्ल्या बरी तुजें जिवीत आसूंक जाय. वाळत्या उदकाच्या जरी लागीं ह्या वळा लागीं तुवें झड रोयल्ल्या बरी, कित्याक म्हणल्यार एवरी टायम ह्या झाडाक उदक मेळटा आनी जिवेत उरता, ग्रीनरी आसता. त्या खातीर आमचें जिवीत सोम्याच्या उतराचेर बांदून आसूंक जाय. ह्या गायनांत भाग घेवया, आमच्या दोळ्यां आमी दामपया. आज शेनवारचे सोम्या सांगे, सोम्या तुज्या बरी म्हजें जिवीत कर, तुज्या काळजा सारखें म्हजें काळीज कर. एकच आमचें मागणें जावंक जाय आयच्या दिसा. ह्या गायनांत भाग घेवया, त्या सोम्या सांगात म्हणया.
जिणेच्या कष्टा वेळा कष्टांत म्हाका आधार दे, दोळ्यांनी भरता दुख म्हजी फळां आस पाड जाला, दुखांनी सुख रसलोलो बरो रूख जावंक तयार, तो सांभाळता सदा जिणेच्या कष्टा वेळा, दोळ्यांनी भरता दुखा दुखांनी सुख रसलोलो, तो सांभाळता सदा चंचल जायनाका कंगल जायनाका, आसतलो पोंत पुर्या लागींस हांव तुज्या, चंचल जायनाका कंगल जायनाका, आसतलो पोंत पुर्या लागींस हांव तुज्या, जिणेच्या कष्टा वेळा दोळ्यांनी भरता दुखांनी सुख रसलोलो, तो सांभाळता सदा तो सांभाळता सदा मगाचेनो. आज बरो रूख जावंक आम्ही ट्राय करूया, खंडित जाऊन आमची फळाय बरीत असतली, आमच्या फळा विषयी टेन्शन घेऊची गरज ना, आमची फळां आमच्या उतार ऐकनात, आमची फळां आज कष्टान असं म्हणची गरज ना. आज आम्ही रूख बरो जाऊन चिंतया, ऑटोमॅटिकली फळां आमची बरी जातली. म्हणजे मगाचेनो 10,000 डिवायन 10,000 डिवायन मस्ती आम्ही करूंक सुरू केला, जायत्या जणांनी जॉईन जावन असात आणि चढ जण तुम्ही जॉईन जाऊन या सगळ्या संस्थातील मागया. आमेन. देव बरो दिस दिवं.